ही उतरां केवळ पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा खाल बरयल्लीं जावन आसात, पूण ही उतरां मनशाक उपयोग करीत गी खंडीत उपयोग करीत, मनशाच्या जाणवायनी हे बोधन करीत. प्रेज लॉर्ड, तुमकां सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां ह्या सताचो उजवाड ह्या कार्यक्रमाक आमी स्वागत करता. प्रेज लॉर्ड ब्रदर, तुमकांय केल्विन ब्रदर ह्या एका कार्यक्रमाक स्वागत. प्रेज लॉर्ड. खंडीत जावन आमच्या मदगात जेजू क्रिस्त आसा आनी तो जेजू क्रिस्त आमकां सताक व्हरून पावयता, संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. येस, तुमच्या सवालाक जबाब. ह्या दिसांनी हे क्वेश्चन कितें म्हळ्यार आमी युट्यूबांत तुमी गेल्यार जायतीं प्रिचींग आमी आयकता होय, खंडीत. आनी आमी रेती वेता आनी त्या रिट्रीट सेंटरांत ती आमकां देवाची उतरां दितात, ती रिपीट करून दितात आनी आमी ती रिपीट करता. आनी तुमी म्हणटात हें रॉंग, हें प्रॉस्पारिटीक तें उतार दिवचें जावन आसा म्हणून. हें कशें तुमी म्हणटात? खंयच्या आदारार तुमी सांगून आसात? पळया, देवाचे उतार रेकडे दिवनंत आसात, पूण देवाचे उतार नीज जावन 2 तिमोथी तुमी काडल्यार 2 तिमोथी चॅप्टर 3:16 थंयसर बरोवन आसा. हें कोणाच्या प्रेरणा खाल बरयलें? 2 तिमोथी चॅप्टर 3:16. येस येस. देवाच्या प्रेरणा खाल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूक केल्ल्यांक बेश्टोवंक वा सुकी तिदवंक आनी बरें जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. खंयच्याक पुरो सांगता? हें देवाचे उतार सूक केल्ल्यांक बेश्ट. पयलें कोणाच्या प्रेरणा खाल बरयला म्हणा? देवाच्या मनशाच्या प्रेरणा खाल न्ही, मनशान बरयला, बट देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा खाल बरयल्लीं उतरां जावन आसात. आनी ही उतरां खंयच्याक उपयोग जायचे काय पयलें? सूक केल्ल्यांक बेश्टोवंक. सूक केल्ल्यांक बेश्टोवंक म्हळ्यार सूक म्हणून दाखोवन दिवंक एक. दुसरें सुकी तिदवंक. सुकी तिदवंक, पश्चाताप बघून फाटी येवंक उपयोग जायचे. तिसरें आनी बऱ्या जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. पूण बरी जिणी जिवंक, बऱ्या जिणेची म्हळ्यार नव्यान जल्माल्या उपरांत तुजें पवित्रपणाचें जिवीत आसा, बाबार्थाचें जिवीत म्हणटा ताका, ती तरबेती दिवंक पवित्र पुस्तक मागीर. ओके, इतलें आसा, इतल्यो संगती आसात. आतां तुमी सांगलें, आतां देवाचे उतार दितात म्हणून तुमी सांगलें. आतां देवाचे उतार दिवन नीज जावन ते पातकाक पाठ करनासात गी. तुमकां आतां देवाचे उतार दिवन ते रिपीट करन तुमी पातकाक पाठ केला गी? जायना. पातकाक पाठ करूंक जावना. वा थंयसर बऱ्या जिणेची तरबेती तुमकां मेळ्ळ्या गी. बरी जिणी म्हळ्यार तुमच्या मतींत आसूंक पुरो ह्या संवसाराची ग्रेस्त काय, ती न्ही. बरी जिणी म्हळ्यार एकच बरी जिणी, बावार्था पासून जिवची जिणी. बावार्थाची तरबेती तुमकां मेळ्ळ्या गी. खंयची? ह्या संवसाराचो बावार्थ न्ही, सर्गीच्या त्या संगती विशयान तुमचें गमन गेलां गी, हें गरजेचें. सो हांगासर ही उतरां केवळ पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा खाल बरयल्लीं जावन आसात, पूण ही उतरां मनशाक उपयोग करीत गी खंडीत उपयोग करीत, मनशाच्या जाणवायनी हें बोधन करीत. ओके. एका मनशाक जाणवाय आसल्या पुरो अक्षरज्ञान म्हणटात न्ही, अक्षरज्ञान आसल्यार रे तुमकां एक उतार काडन तुमच्या मती काल समजता तें तुमकां सांगीत आनी एका उतराक कनेक्ट कर न्ही तुमकां बोधन करीत. आतांच्या काळार तें जावन आसा मनशाच्या जाणवायन, मनशाची जाणवाय. पूण सांत पावलो म्हणटा हांव म्हज्या जाणवायन बोधन करना म्हणटा. सांत पावलाक जाणवाय आसली पवित्र पुस्तकाची, कित्याक तो व्हडलो एक गमेलियन ताच्या अंडर तो शिकलो, धर्मशास्त्री तो, ताका सक्कड कळीत आसलें. सो त्या हातूंत हांव बोधन करना म्हणटा. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 तो सांगता, त्या जाणवाय विशयान उलयतना तो सांगता हांव तातूंत बोधन करना, बगर पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा खाला उलयता म्हणटा. सो न्हीज जावन आतां पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा खाली बरयलीं उतरां, पूण पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा खालच उपयोग जायचे, पूण संवसाराच्या जाणवायन ती उपयोग जातात. आनी एक ही मस्त गंभीर म्हळ्यार सैतानाकी ही उतरां उपयोग करूंक जातात. सैतानाक म्हणटाना तुमच्या मनान जावं पुरो कशें जेजूक शोधन आयलें. मातेवाच्या वांजलांत चॅप्टर 4 तुमी पळयल्यार कळटा, त्या हातूंत जेजूक शोधन आयलें. जेजूक शोधन कोणें हाडलें? सैतानान हाडलें. आनी थंयसर दुसरें शोधन, आतां पयलें शोधन पातोर काडून उंडो कर म्हणून सांगता, पूण दुसरें शोधन तुमी वाचल्यार थंयसर कितें सांगता पळया. उपरांत देवसार ताका पवित्र शाराक व्हरून गेलो, थंय देवाळाच्या शिखाराचेर ताका उबो दुसरें शोधन थंय कितें पूत जाल्यार उडी मार वयतन. ओके, कितें आसा पळया.
उबो करणं म्हणालो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. हां. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशांत ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्राक आदाळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. पळया, तूं वयरतान उडी मार, देवदूतांक आज्ञा दितलो आनी ते पात्राक पांय आदाळनाशें तुका सांबाळून धरतले. हांगासर उतार आसा. ही खंय आसा तुमकां गोत्ता गे? कळिता गे तुमकां? वय कीर्तन 91 आसा. वय ते उतार कीर्तन 91 आमी कितले पटी म्हणटा? वय आमी म्हणून तसा म्हणून. कितल्या जाणांक आतां तुमकां म्हणे गोत्ता कीर्तन 91 आसा म्हणून. आतां हांवें विचारल्यार हें उतार खंय आसा म्हणून विचारल्यार कोण नाही गुत्तू ना. बाय हाट मात्र मारतात. कित्या पासो तूं ॲक्सिडेंट जावन वचो, वय कितें वायट जावन वचो ते म्हणून जर तर ॲक्सिडेंट जाल्यार मागीर गुत्तू ना म्हाका पात येतात गिनांगी म्हणून. न्ही आमी मनशे काल्याक गे म्हळ्यार आमकां गोडगड्यांतले वायटांतले राग म्हणून राग आमी म्हणून म्हणून आसा हेंगे. वय पूण हे कीर्तन पळया तातूंत तूं लिपून आसा. कितें? तूं वयरतान उडी मार, पात्राक पांय आदळनाशें देवदूत तुका सांबाळून धरतले म्हणून. हे उतार तातूंत लिपून आसा. पूण हे कोणें उपयोग केले? सैताना. तर सैतानाकी देवाची उतरां गोत्त आसात. आनी थंयसर सैतान कोणाची महिमा जावंक थंयसर तें उतार उपयोग करता? ताचीच कोणाची? सैतानाची. हां, म्हळ्यार देवाचे उपयोग कर, देवाचे उतार उपयोग कर न. कोणाची महिमा जायचे? देवाची महिमा जायची की सैतानाची महिमा? सैतानाची. सैतानाची महिमा जायची. हे दिन तोटान घालें गेलें ताणें. तो काल करता म्हळ्यार उतार आसा न्ही गे, तो मॅनिप्युलेट करता. उतार सेम उतार तो मॅनिप्युलेट करता. पळय तुमी येदेन तोटांनी पळयत थंयसर एवे लागीं तो येता. वय सैतान सोरोप न्ही, सोरपाच्या रुपार तो येता. आनी थंयसर तो खाले म्हणटा. कितें म्हणटा तो? तो म्हणटा खंयच्या रुखाचे खावूं नजो फळ. म्हळ्यार थंयसर तुमी वाचल्यार कळटा. थंय म्हळ्यार खंयचे उतार देवान सांगलां गे तेंत उतार काणयोन तो एक क्वेश्चन मार्क मात्र करता. म्हळ्यार थंयसर मॅनिप्युलेट करता तो. तुमी वाचल्यार कळटा. हें उत्पत्ती पुस्तकांत चॅप्टर 3 हांव चिंता बैगी 3 मनशाचें पाताक म्हणून आसा. ओके तेदना हांगा तेदना वर्स कितले? 3-4 वर्स. 3-4 वर्स. तेदना सोरपान स्त्रीयेक म्हळें, पळया सर्पान स्त्रीयेक म्हळें ना तुमी मोरची नात. ओके न्ही ताच्या पयलें सवाल खंय म्हणे आसा गे? आसा वय. सवाल विचारा खंयच्या तूं? सरस्वरा देवान रचलेल्या सर्व मनजाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें 3:1 थंयसर आसा. ओके ताणें स्त्रीयेक विचारलें, स्त्रीयेक विचारलें बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून देवान तुमकां खरेंच सांगलां? पळया बागेंतल्या रुखाचें फळ तुमी खावूं नजो म्हणून खरेंच सांगलां. ताणें गाये दुसरें गाये सांगूं ना. खावूं नजो म्हणून म्हणलें. तेंत उतार म्हणलें जेजूनी घालें म्हणलें ते देवानी घालें म्हणलें ते तांकां रचल्या उपरांत. देवान रचल्या उपरांत तांकां सांगलें ह्या एका बागेचें ह्या रुखाचें फळ तुमी खाय नाकात. ताणें तेंत म्हणलें. पूण ताणें थंयसर क्वेश्चन मार्क घालना. ते मॅनिप्युलेट करना तें बरयलें. तातूंत खाली डिफरन्स तुमकां बगता गे? काय ना एकूच आसा. करेक्ट न्ही? सो आमकां जाणवाय जाय. आतां थंयसर तो कितें म्हणटा त्या एवेक? स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखाचीं फळां आमी खावेत, पूण बागेच्या मोदेगात आसा त्या रुखाचीं फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो. मात्र न्ही ती आपणूक लेगोवन नजो. तशें केल्यार तुमी मरतेल्यात म्हणून सांगलां म्हणून तिका गोत्ता आहलें. तिका गोत्ता आमकां हे मस्त उतरां गोत्तात तशें तिकाय गोत्ता. पूण मुखार कितें आसा पळया? तेदना सोरपान स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची नात. हाळे तुमी मरनात. मरतात म्हणून कोणें सांगलें? देवान सांगलें. पूण सर्पान कितें सांगलें? मरनात. मुखार देव हें जाणा. जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले,
देवासारकी तुम्ही जातल्यात आणि बरें आणि वायट तुम्ही समजतल्यात. पुढे तुमचे दोळे उगते जातले, तुम्ही देवा बरी जातल्यात, तांकां गुर्तू न्हू ती देवा बरीत आसात न्हू. सो हांगा खाण सांगता म्हळ्यार केदाळा ही उतरां सैतान उपयोग करता गे. सैतान एकत्त करता म्हळ्यार आमकां देवातावन विंगड करता. एक देवाची उतरांत दिता, आमकां देवातावन विंगड करता आनी कोणाची महिमा जाता? सैतानाची महिमा थंयसर जाता. देवाक महिमा जायना बगर सैतान सगळे अधिकार जोडलेलो ह्या संवसाराचो. एक दीस तो नाश जाता जेजू क्रिस्त परत येताना, पूण ताच्या अधीन आशिल्ल्यांक आपले तो कितें करता? इंत उतरां दिवन तूं देवा थंय आसाय. आतां आमकां पळया, आमकां न्हीज जावन कितेंय दुसरें दाखयल्यार, आतां खंयच्याय दुसऱ्या बुकाचें अन्न दाखयल्यार आमी ओप्पता गे. आमी ओप्पाना. आमी क्रिस्तांव बा, आमी दुसऱ्या उतरां गाणेव जायना. वय देखून तो कालें करता. पवित्र पुस्तकांत आसली उतरांत आमकां दाखयता. कित्याक? आमी तांत येता. म्हाका आतां तुमी सांगतना, तुमी वडोलच्या एपिसोडांत आमी पळोवंक गेल्यार थंय दुबळो जावंक आमी जेजू दुबळो जालो, आमी ग्रेस्त करच्या. ही उतरां म्हाका दिसता सैतानांत मॅनिप्युलेटींग करून आमकां सांगल्यान. खंडीत जावन आमकां कॉन्टॅक्स्ट गुर्तू ना. आमचे प्रॉब्लेम काले आमी पत्रिका वाचूना, कोणें कोणाक बरयल्ली, खाल्याक बरयल्ली काय हे गुर्तू ना. आमी एक रँडमले अशें दोळे दांकले काडले, आतां कालें म्हणलें हांगसर कितें सकड आसा, ओके म्हाका सकड बरें जाता, ओके देवाक जावं वर्ग. तुमी म्हणटात न्ही गे, एक इन्सिडंट हांव शेअर करूंक आशेता. पळया, असली मॅनिप्युलेट केल्लीं उतरां आयकून आमकां गुर्तू नातले वरवीं, मनशाच्या जाणवायन उपयोग केल्ले वरवीं. एक स्त्री थंयसर मस्त वर्सां जाल्या उपरांत भुरगीं जाल्या उपरांत तिका सोपान आयलें गे. सोपान येवन थंयसर तिका तें भुरगें खावचें दिसतालें गे. सो तिणें कालें गेलें, तिणें उपयोग केलें, तिका थंयसर उपयोग केलें कालें देवाचें उतर अशें ओपन केलें खंय. तें ओपन करतना कालें मेळ्ळें म्हळ्यार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 6 तुमी काडल्यार कळटा. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र तिका मेळ्ळें चॅप्टर 6 7 बसा 8 जर क्रिस्त तें आसा गे. आमी 6:8 आमी क्रिस्ता सांग आतां मेल्याव जाल्यार ताचेच क्रिस्ता सोबें जियोंकी पावतेल्या म्हणून आमी सत म्हणटा. पळया, जर क्रिस्तात आमी मेल्याव तर केदाळ म्हणचें मरना वेळार म्हणचें. तिच्या मनाक आयलें कितें म्हळ्यार आतां तर खंडीत यंत भुरगे म्हाका खाता, खावन हांव नास जाता, ताच्या बदलाक हांव कालें करता, हांव तसून मरता म्हणली आलोचना त्या स्त्रियेक आयली. तर देवातावन आलोचना आयिल्ली जाल्यार ती मरूंक वचना, देवाची आलोचना नास करिना. आदाम एवेक ती नास जाली, तांचो ओत्मूग आनी वगडायलो, मेली ती. पळया, आमची बुदवंत काय आमकां रोमाकारांक बरयल्लें 6 चॅप्टर 6 1 आमी पळोवंक गेल्यार आमचो भावाड तोंगा आसा. पवित्र स्नानांत कालें जाला म्हणून बरयलां. आमी पवित्र स्नानांत आमी जेजू क्रिस्त सांगता मेल्या म्हणून आसा. आज तो म्हजी कुशी न्ही सोम्या तुजी कुशी. हांव जेजू क्रिस्त सांगता मेल्या, हांव जेजू क्रिस्ताच्या सांगता पुनर्जीवन जाल्या. आज तो म्हजें जिवीत जेजू खातीर म्हणून आमी बासावचें हांगा दिसता ह्या चॅप्टरांत. पूण आमी मरणाक मोड्याक सांगता. आज मोड्याक न्ही, जिवंत असल्या मनशाक सांगिचे, जर तूं क्रिस्ता सांगता मेलोय जाल्यार मात्र तूं सस्नीक जिवीत जोडटाय. पूण आमी कितली धाड्डी जाल्या म्हळ्यार आमी मोड्याक सांगता, मनशांक सांगूंक विसरता. आमकां गुर्तू ना हें सकट जावन आसा की खंडीत जावन आसा. देवाचें उतर ओपन करनंत जायतीं जाणां थंयसर आसा. जुदाच्या विशयान आयिल्लें म्हण चिंता एकत पटेन. आतां तुमी कालें पाता करन आयलात जुदास थंयसर कितें केलें, ताणें गळपास खाण गेलो. आतां हांवें वचून गळपास खाण येवं जाता की तुका वाट दवरल्या, पाटी ये, हातकाक पाट कर, जेजू लागीं ये. पूण
ही राईट टीचिंग नातल्या वरवीं जेजू क्रिस्त घाल्या कायला म्हणल्यार नातल्या वरवीं हिस्सावन आमी फसून आसा ब्रदर. आमी चिंतीचे मस्त सिरियसली चिंतीचे. ह्या एका एपिसोडा मुखांतर तुमी चिंता म्हणून आमी एक अवकाश तुमकां दिता. साबाना येतात जाल्यार खंडीत तुमी सेक्युलर्सच्या त्या नंबराक कॉल करा, खंडीत जाप दिया आमी. येस येस, प्रेज देव बरें गॉड. करूं. येस.